भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तनांत 147 उडी 13 आणि 14 आज आमकां उतार म्हणटा. साम 147 वर्स 13 and 14 आज 189 दिसाची एक वर्ते देवाचे उतार. मगाचे न्हू देवाची उतरांत आमकां सकत आसा. बळ मेळटा, कृपा मेळटा. आमी सदांच देवाचे उतार नियळटा आसतना आमचे शिरेक बळ मेळटा. आमची जाणवायेन भरता वायटा पाठ करूंक शकतले हांव. हर एक दीस देवाचे उतर वाचता आसतना ते परतान परतान म्हणटा आसतना ते अनुभव करता आसतना आमच्या मोतीन कितें वायटपण आसा तें सगळें भायर वचूंक जाय. देवाचे उतर आमकां नितळाय मेळटा. देवाचे उतर आमी पवित्र जाता. देवान उलयलें सगळें जालें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां उत्पत्ती पुस्तकांत आमकां म्हणटा. उत्पत्ती पुस्तकांत पयली वळी आमकां म्हणटा पळया. देवान म्हणलें उजवाड जावं. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 3 उत्पत्ती पुस्तकांत 21:1 पळया. देवान म्हणलें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. देवान म्हणलें उजवाड जावं, उजवाड जालो. आज आमच्या जिवितांत तेच उतार देवान फरमावंक जाय. आज आमी उजवाडान जियेचें तसली जावंक जाय. परतून दुसरें देवान जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 6 उत्पत्ती पुस्तकांत 21:6 म्हणटा. देवान म्हणलें उदक 2 वांटे करून उदका मदें एक अंतराळ जावं आनी तशेंच जालें. परतून म्हणटा पळय. देवान म्हणलें उदक 2 वांटे करून उदका मदें एक अंतराळ जावं आनी तशेंच जालें. तशेंच जालें. तिसरें पळया. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 9 उत्पत्ती पुस्तकांत एका नवी वळी म्हणटा की देवान म्हणलें आकाशा पंदलें उदक एका सुवाते जमो जावं आनी सुकी धरण दिसूं आनी तशेंच जालें. परतून म्हणटा देवान म्हणलें कोणें देवान म्हणलें आकाशा पंदलें उदक एका सुवाते जमो जावं आनी सुकी धरण दिसूं आनी तशेंच जालें. तशेंच जालें. जेजू 38 वर्सां ताळ्या देगेन त्या पडून आसल्या त्या व्यक्तीक म्हणटा की घे तुज्या हातून चल तुज्या घरा. तशेंच जालें. तशेंच जालें. लाजरस मरण पावन 3 दीस तिची कूड कुसून आसली.
जेजू त्या फोंडाच्या मुखार म्हणालो लाजरस भायर ये आनी तशेंच जालें. पेद्रो आनी जुवांव त्या मंडपाच्या मुखार बसल्या त्या थोंट्याक म्हणटे आमचे रुपये ना भांगार ना जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी सर आनी तशेंच जालें. आज तुज्या आनी म्हज्या तोंडांतल्यान बरे उतार विस्वासीपणाचे उतार देवान म्हणलें जेजून म्हणलें आनी तीच पदवी आज तुका आनी म्हाकाय देवान दिला. तुज्या घरान आज तुवें म्हणून जावं बरें आमच्या घरान बरें जातलें. आज तुजे बिजनेस बरें जावं बरें जायचें. तुजे घोवाक तूं बरो आनी तुवें बरेंच अनुभव करची तो बरोच सदांच जावं दी. तुज्या बायल तूं बरें आनी तें बरेंच सदांच तुवें अनुभव करची. तुज्या बायलेचे बरे गुणच दिसान दीस दिसून येवं दी. तुजी भुरगीं चड उणें करता जाल्यार तुजी भुरगीं बरी आनी बरें तेणी जायची आनी दिसान दीस ती बरेपणान अनुभव करून दी. त्या खातीर बऱ्या देवाक आमी अर्घ दिवया, वाकणया, स्तुती करया, हगोळसया, वंदया कित्याक तो बरो काकुता दयाळ. बापा तुकाच आमी अर्घ दिता. बापा तुज्या उतरान एका उतरान सगळें जाला. बापा तेच उतार ह्या दिसांनी हर एक दीस आमी उसारते आसा वाचते आसा. बापा आनी त्या उतराची दैवीक सकत आमी अनुभव करून घेतला. बापा आज तुका आमी अर्घ दिता. बापा स्तुती करता, वाकणटा. हर एक दिसा तुज्या उतरान आमकां जाग दिताय, धैर्य दिताय, बळ दिताय. बापा सगळ्या वायटांत तूंच आमकां निवारते. त्या खातीर काळजांत तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिन वाचता. पळा साम 147 वर्स 13 म्हणटा कित्याक तुज्या दारवाटेचे आडंबे ताणें गट केलात. एक वाचया आमी साम चॅप्टर 147 वर्स 13 वाचया. कित्याक तुज्या दारवाटाचे आडंबे ताणें घट केल्यात. कित्याक तुज्या दारवाटेचे आडंबे ताणें गट केल्यात आनी तुजे भितर रावतेल्या आनी भुरग्यांचेर तुज्या भितर रावतेल्या भुरग्यांचेर ताणें आशीर्वाद घाला. ताणें आशीर्वाद घाला. तुज्या हांगा म्हणटा तुज्या दारवाटेचे आडंबे ताणें घट केल्यात. हांवें सांगलें कित्याक म्हळ्यार खंयचीच सकत तुजें जैत व्हरूंक जावची ना. कालच्या शिकोवण्यान म्हणलें आयजया 54 वर्स 17 तुजे विरुद्ध खंयची सकत आज वापरूंक येवं दी. ती जैत व्हरूंक जावची ना. तुजो देव तुज्या मोदें आसा. हे अखंड भरोसो ह्या दिसांनी आमच्या काळजांत आमी घट्ट दवरूंक जाय. कित्याक थंय तें उसांबळाय, पिडा, कश्ट, दगदूण, हिराराय येवनूच आसा. तुवें तुज्या समेत हें बळवंत जावरोंक जाय, बळवंत जावरोंक जाय. तेन्ना खंयची सकत तुजेर आयल्या रे ती तुज्या जैत व्हरून तुका पळोवन चिंता अरे हो घट्ट आसा, हो समेत हें घट्ट आसा, कांयच करूंक जायना. देवाची उतरां तो बळवंत जाला. देवाची उतरां सगळें तें कळीत आसा. तो आज देवाची उतरां पण जियेते आसा. हे बरें जिवीत जियेत आसा, पवित्रपणान जिवीत जियेते आसा. अस्कत काय ताणें धांवडोवन सोडला. आतां आनी म्हज्यान कांय करूंक जायना. त्या खातीर तो पयस धांवता. आज आमी देवाची भुरगीं त्या भावार्थान आमी जियोंक जाय. हांगा म्हणटा की कित्याक तुज्या दरवटेच्या आडंबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतेल्या तुज्या भुरग्यांचे ताणें आशिर्वादीत केला, आशिर्वाद घाला. तुज्या भुरग्यांचे ताणें आशिर्वाद केला. आज तुजी भुरगीं आशिर्वादीत जावं दी. रिसीव करा. आज म्हज्या मोगाची न्हू आमची भुरगीं आशिर्वादीत जाल्ली जावंक जाय. तरी दिसा तुज्या भुरग्यांची आशिर्वाद मागोवंक जाय. न्ही की भुरग्यांची खोडी काडते रावं नाका. तूं नाका रे, तूं पाडा रे, तूं तसो, तूं असो म्हण नाका. हर सकाळी उठोन माग सोम्या म्हज्या पुताचेर लॉयडाचेर आशिर्वादीत कर. सोम्या म्हज्या दुयेर जेनिफराचेर आशिर्वादीत कर. सोम्या म्हज्या पुता जेरोमाचेर आशिर्वादीत कर. प्रत्येक रायनाचेर आशिर्वादीत कर. आशिर्वाद देवा ते मागा तुमच्या भुरग्यां खातीर. सोम्या सकाळी तांव सांज मातशें म्हजो भुरगो भायर वता तेन्ना तूं आशिर्वादीत कर, आशिर्वादीत कर. वायटाक सांपड नाशें ताका राग. सोम्या ताका राग. आमच्या भुरग्यांच्या आशिर्वादा मागा. आशिर्वाद शिराप न्हय. परतून देवाचे उतार आमकां म्हणटा गे पळया आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशिर्वाद घाला. वळी 14 वाचया आमी. वळी 14. तुज्या सिमा भितर तो तुका शांती दिता. तुज्या सिमा भितर तो तुका शांती दिता. आज आमचे सिमा भितर देव आमकां शांती दिता. आनी उत्तम गंव दिवन तुका तो दादोशी करता. उत्तम गंव दिवन तुका तो दादोशी म्हळ्यार दिसपड तो ग्रास. गंव म्हणल्यार आज चपाती खाताले उणें, रायस जेवतले चड आसा. बट त्या विशयान म्हणना उत्तम गंव दिवन तुका तो दादोशी करता. म्हणल्यार हर एक दिसा ताच्या बेसांवांनी, ताच्या देण्यांनी, ताच्या कृपेन भरून दिसपड तो ग्रास
तुजो आशीर्वादीत करतालो दिसपडत्या ग्रासाचे तो तुका बेसांवांनी भरतलो तुजो दिसपडतो ग्रास आज कोणी लुटून घेवन वेचत असलो जावचो ना तुज्या दिसपडच्या ग्रासाचेर देव वर्ती बेसांवां देव वयतलो तुजो दिसपडतो ग्रास देव आशीर्वादीत करतलो तुवें हातागलची कामां ती पोता पावतली प्रत्येक तरान आज तूं ऋणकारी जावचो नाय डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 म्हणटागी तूं एक रीण दितालो व्यक्ती जातलो म्हळ्यार तुज्या काळजांत आज दितालो व्यक्ती जातलो म्हळ्यार तितलो आशीर्वादा देव तुज्या जिवितान घालूंक तयार आसा आज परतून म्हणटागी पळय म्हज्या मोगाचें साम 146 वर्स 5 पळय साम 146 वर्स 5 वाचचे आमी जाका जाकोबाचो देव आधार जाका दिता जाकोबाचो देव आधार दिता जो सर्वेस्पर आपल्या जो देवाचेर सर्वेस्पर आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता तो खरोच बागी वळी सोवाची आमी कित्याक त्याच देवान रचला सर्ग आनी कित्याक संसार. त्याच देवान रचला सर्ग आनी संसार दर्यो आनी तांतू आसा ते सगळ्यांक म्हणटा कित्याक त्याच देवान रचला सर्ग आनी संसार दर्यो आनी तांतू आसा ते सगळे देवान रचला आनी तो देव हर एक दिसा तुका आशीर्वादीत करते आसा आतांच म्हणलें ते जावं सुरू जालें आतां वळी म्हज्या मोगाच्यानू 7 म्हणटा की आमकां दग्ध भोगतल्यांक तो नीत करून दिता दग्ध भोगतल्यांक तो नीत करून दिता पळय लूक चॅप्टर 18 वर्स 7 पळय लूक चॅप्टर 18 वर्स 7 हे नीती करताच्या प्रत्येक नीती करताच्या विशयांत आनी विधव स्त्रिये विशयांत वो अपूर्बायन त्या सुवातेर जेजू एक वापर सांगता आसा लूक चॅप्टर 18 वर्स 7 आमी वाचया तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतले तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्यांक आपल्या विंचलेल्यांक आपणे आपले आपणे विसलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना गय नीत करून दिवचो ना गी ते सगळे वाचल्यार तुमकां कळटा अपूर्बायन कळटा म्हज्या मोगाचें न्हू आज देव नीत करून दिवचो ना गी कोर्टान 15 वर्सां केस आसा तुज्या जाग्याच्या विशयान आनी कोणें केस केला आज आपणाक विसरल्यांक तूं जर सोम्या ही आस्त म्हाका नाका मुकल्या विशयान मुकल्या भावा विशयान भयणी विशयान म्हाका रागी नाका आज हांव राजी जाता म्हणलें वयस जाल्यार देव तुका नीत करून दिवचो ना गी एकडे उडास कर म्हज्या मोगाचें न्हू परतून आमकां म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर हांगा दुसरें उतार आमकां म्हणटा की भुकेल्ल्यांक तो जेवंक खावंक दिता पळया साम 146 वर्स 7 दुसरी वळी म्हणटा की भुकेल्ल्यांक तो जेवंक खावंक दिता पळया मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 13 to 21 आमी वाचता जाल्यार 5000 लोकांक म्हज्या मोगाचें न्हू जेजून जेवण दिलें कित्याक ओड संख्यो देवाची उतार आयकूंक जेजूच्या भोंवतणी वेडो घालून रावले आनी तांचे भितरले ताण पळोवन जेजूचे काळीज कणवळ्ळे जेजूचे काळीज कणवळ्ळे आनी जेन्ना तांकां खाली हातान वचूंक दिवना तांची भूक ताण जेजू कळीज जाली सगळ्यांत दादूशी उंडे ताणें दिले पळय म्हज्या मोगाचें न्हू कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता परतून आमकां म्हणटा की साम 146 वर्स 8 म्हणटा की सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 27 to 29 पळया दोगां जाणां कुरड्यांचे दोळे जेन्ना बोबमान उलो मारता आसतना जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर आमचे दाय काय म्हणटा आसतना जेजून तांच्या दोळ्याची दिश्ट तांकां फाटी दिली परतून म्हणटा आमकां देवाचे उतार बागवाल्ल्यांक नीट उबी करता जेजू म्हणटा की बागवाल्ल्यांक नीट उबी करता लूक चॅप्टर 13 वर्स 10 पळया 18 वर्सां पाटीच्या बागवाल्ल्या त्या स्त्रियेक जेजू नीट उबी केली हे सगळ्या देवाच्या उतराचेर आज पात्यानी दवरया म्हज्या मोगाचेर भरोसो दवरया आनी मागया आयच्या दिसा देव आमकां सणिकल्यांक नीट उबी करतलो सगळ्या वायटा मध्ये कश्टामध्ये अनवरामध्ये त्याच्या उतराचेर आज हांवें बरोवस दवरून ह्या गायनांत हांवें भाग्यत आसतना देवाक अर्घ दिवया ताका स्तुती करया ताका वाकणया हांगाची 2 टेस्टमनी एक लायव्ह टेस्टमनी हांगाची आसतली आयकया आनी ताका आमी अर्घ दिवया सर्वेस्पर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया महाकार्या केल्या सर्वेस्परा
चित्रां केल्यान ताच्या उजव्या हातान म्हजो नांव वाचतलो जियेतलो अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो सर्वेस पोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस पोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय भोळा दिन सोडवोनान म्हजो जालोय देखून हांव तुका आज अर्गां दिता तुजें नांव वाखाणून स्तुती गाता सर्वेस पोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस पोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस पोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस पोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया प्रेज द लॉर्ड. हांव जॉर्जिना फर्नांडीस वेंगुर्ल्याच्यान उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. साक्ष दिवंक गळाय केल्याक हांव देवा लागीं सॉरी म्हणटा. म्हज्या पुताक हार्टाचो प्रॉब्लेम जालेलो. तेच्या हार्टाचो हॉल लूज आसलो. 4 वर्सां जालीं. डॉक्टरा लागीं व्हरोन डॉक्टरान सांगलेलें ऑपरेशना शिवाय कांयच जावचें ना म्हणून. तर आमी जायतो प्रयत्न केलो पूण आमकां पयशाक लागून थोडो वगत जालो. मागीर म्हाका ह्या म्हाजे एके भयणीन ब्रदर प्रकाशाचे हे दिले लिंक धाडली. ते उपरांत हांव 2 वर्सां 3 म्हयने ब्रदर प्रकाशाचे मागणे आयकोन आसा. ब्रदर प्रकाशाक हांवें पॅटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशाचें पॅटिशन धाडल्या उपरांत म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें रात आनी दीस तें पॅटिशन रिपीट करून आसली. म्हजो घरकार हांव आनी म्हजो पूत. त्या पॅटिशन उपरांत ताका जायतो हें जालो. तेचें एक सपन आसलेलें की हांव भायर बोटीचेर वयतलो. पूण डॉक्टरान ताका सांगलें तुका केन्नाच भायर बोटीर वचोंक जावचें ना. पूण धन्य देवान येदे व्हडले अजाप केले. ताका ऑपरेशन कसलेंच जावंक ना. सगळे तेचे रिपोर्ट धन्य देवान नॉर्मल हाडले आनी आयज तो बोटीचेर पावला. 6 म्हयने पुरे जाले. म्हणून धन्य देवाक हांव आर्गां दिता. वंदन तुका, महिमा तुका, वाखाणणी तुका. हांव मंगळूरतावन हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांवें म्हज्या मास्टर्स क्लियर जावंक ब्रदर प्रकाश लागीं मागूंक विचारलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडिल्लें आनी हें वर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट केलें. आतां हांवें म्हजें मास्टर्स क्लियर केलां. म्हजे खातीर मागयल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू. 5 बासुण्यो जणिकले उसारया आणि देवाक अर्घ दिवया. Psalm chapter 10 verse 17. सर्वेस्परां दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय. तांच्या काळजाक तूं बळ दिताय. तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 16 verse 5. सर्वेस्परां तुंस मुचे दायज, तुंस मुचे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुचे अद्रश्ट. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 31 verse 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्परां सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच आलसो ना. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. म्हज्या जेजून म्हज्या जिवितान केल्ल्या अजापांची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हजी पयली साक्ष म्हजो पाय फ्रॅक्चर जावन 6 हप्ते कंप्लीट रेस्ट करचे म्हूण सांगिल्लें आनी 3ऱ्या हप्त्यान म्हाका पयलें त्या दळातांनी एक्सरे करून सांगलें ना समा जावना. एखाद्या वेळार समा जायना जाल्यार
सर्जरी जायचे पडात कोन्ना म्हणलें आनी म्हाका मस्तकंत जाली. हांवें प्रकाश ब्रदराक पिटिशन घालें. ताणें म्हाका मागता म्हूण बसयलें आनी देवाचीं उतरां धाडलीं. तीं हांव रिपीट करतेत आसलें आनी विनवणेच्या संद्या लागीं हांवें मागूंक विनंती केली. ताणें मागता म्हूण बसयलें. ताणें म्हाका देवाचें उतर धाडलें. तें हांव रिपीट करतेत आसलें. 6व्या हप्त्यान हांव गेल्ल्या तेदाळा एक्सरेन समा जाला म्हूण सांगलें. येद्या व्हडा जापा खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाच्या सर संद्यांक काळजांतावन तांकां देव बरें करूं म्हूण मागतां आनी तांच्या मुखल्या मिसांव वावरान सर बरें मागतां. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या धुवेन ताचें डेजर्टेशन क्लियर जावन आनी MBAन पास जावन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें मागता म्हूण बसयलें आनी ताका देवाचीं उतरां धाडिल्लीं आनी हांव आनी म्हजें धूव तीं उतरां रिपीट करतेत आसल्यां. आतां ताचें रिजल्ट आयलें. ताचें डेजर्टेशन क्लियर जावन तें MBAन फर्स्ट क्लास पास जालें. ह्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर म्हज्या धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका देवा बापा, अर्गां तुका देवा पुता, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कुवेतावन देवान म्हाका केल्ल्या उपकाराक अर्गां जावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. 2023 मार्चाच्या 30 तारखेर म्हजी विजा एक्सपायरी जावचें आसलें आनी हांवें म्हज्या स्पॉन्सराक विजा रिन्यू करूंक म्हूण पयशे दिले आनी थोड्या दिसांनी फोन करून विचारतना ताणें म्हाका म्हणलें की तुजी विजा रिन्यू करूंक जायना, रिलीज घे आनी दुसऱ्या स्पॉन्सराक सोद म्हूण. म्हाका कितें करचें म्हूण समजना. हांवें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी म्हज्या स्पॉन्सराचेर आशिर्वाद मागले. घरा येवन ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकूंक सुरू केलें. आयकतना हांवें म्हज्या स्पॉन्सराक येवकरिस्तांत आसल्या जेजूक समर्पण दिवन मागलें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर ताचे काळी तुज्या काळजा सारकी एक निर्मळ काळी ताका रसून दी. देवा एक नवो थीर आत्मो ताचे भितर घाल. जेजू तुका आसात म्हणलें खंयचें ना तूं सहसंगती करूं शकताय. म्हजी विजा खंडी जातली म्हूण म्हाका भरवसो आसा. इतलें मागून हांव मागतना आराधन करतना म्हज्या स्पॉन्सराचो फोन आयलो की तुजी 1 वर्साची विजा रिन्यू करता म्हूण. इतलें व्हड आजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतान अर्गता. इतलेंच तें देवान म्हजे जिणे सबार उपकार केल्यांत. अर्ग तुका जेजू, हकळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. आलेलुया, आलेलुया. देवाचे उतार रिपीट केल्ल्या वरवीं आमचे जिणे सबार आजाप करतात. तशें देवाच्या उतरांत कितली सकत आसा म्हूण समजणी दिल्या ब्रदर प्रकाशाचो हांव उपकार बावडटा. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थंय वावच्या सर ह्या जागाचेर आनी ताच्या कुटुंबाच्या सहसंदेचेर बुवा अमरीक रक्ताचें संरक्षण हांव मागता आनी तांच्या मिसा वावरांत हांव तांकां जायत मागता. एक घडी आमचे दोळे धांपया. आमचो हात आमी उक्ते दवरया. मोगळा बाप्पा, तुका आमी अर्गां दिता. तुज्या सर उतराक तुका आमी दिनवासता. बाप्पा, आज मागता इस्रायलाच्या सगळ्या बाबण्यात आनी कुशिल्या सगळ्या राष्ट्रा खातीर मागता. समाधान त्या स्वते प्राप्त कर बाप्पा. उत्सांबळाय झगडे झूज हे सगळे अनवरां थंय तर पयस वचूं दी. थंयच तांचे मदें समाधानाचो दातर जावन राव बाप्पा. आज कितें ते कश्टान आसा, दुकान आसा. आमची बाबणी आज काम नासतना आसा जावं फुरो, इरारान आसा जावं फुरो, बेजार आसा, खंतीन आसा जावं फुरो, तांकां समाधान लाभय बाप्पा. तांकां बुजवणेचो देव तूं जालो. सगळ्या वायटांतून तांकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू विशेष मांडावळ आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे सो आमी 26 वरां विनोवंतेक म्हळ्यार अर्दे वर तुजो वेळ आसा जाल्यार मात्र तुजें नांव आनी तुजो तो वेळ तूं ह्या वॉट्सअप नंबरचेर तूं दाखल कर. केदार 24 आवर्सान 24 घंट्यान खंयचोय अर्दो घंटो तुका वेळ आसा संवसारांत ते मागो ह्या वॉट्सअप नंबराचेर दाखल कर आनी आमी मागया सांगता. तशेंच 18 ऑक्टोबर म्हळ्यार प्रत्येक तर फाल्यां बुधवार जावन आसा होली क्रॉस चर्च कुर्ला वेस्ट 7:30 to 9 वरां विशेष आराधन आनी पेकोणीचे मागणे इन्नर हिलिंग प्रेयर. त्या खातीर इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश या व्हडा संख्यान सांगा एका भुरग्यांक तरणाट्यांक
आणि पिडेस्तांक गरजे वता त्या सुद्दां घेवन येया आनी सुमेची दैवी सकत आमी जणेकले अनुभव करया. तशेंच म्हज्या 19-20-21 ऑक्टोबर सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च पार्क साइट विक्रोली वेस्ट म्हळ्यार पर्वा ब्रेस्तारा बँड्रा 12 वरां 6 वरां प्रत्येक तरान सक्रामेंत बायदून आराधना आसतलें. हांव कावन्सिलींग आसतलो. सांजेर हांव बँड्रा आसतना विक्रोली आसतलो. सांजे 6 वरां थावन आमचे रिट्रीट थंय सुरू जालें. हांगा बँड्रा आमची टीम आनी दुसरे यासक हांगाची मांडोळ चलोवन व्हरून जणेकलें तुमचे मागताले. तशेंच म्हज्या मोगाचें 2021 त्या सुवातेर कंटिन्यू म्हळ्यार सांजे 7 वरां थावन आसतलें. 19 सांजे 6 वरां थावन 2021 सांजे 7 वरां थावन मिस्टर उपरांत आमची रिट्रीट 3 दिसाची थंय सुरू जातली. 21 तारीख शनिवाराचो दीस जावन आसा. म्हयन्याचो 3रो शनिवार जावन आसा. ज्ञान आश्रम अंधेरी इश्ट ज्ञान आश्रम ते एका दिसाचे सगळे आउटरीच आसतले. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश सकाळी थावन सांज पर्या म्हळ्यार म्हज्या मग सकाळी 9 वरां थावन सांजे 4 वरां अर्घा वाकाणी तशेंच शिकोवण मिस्टर बलिदान विशेष आराधन सुकाय नाकात सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान. अनेक वर्ती मांडावळ म्हज्या मोगाचें इन्फंट जीजस श्रायन बिकारना कट्टे तुमकां कळीत आसा. इन्फंट जीजस श्रायन बिकारना फाटल्या 2 वर्सां हांव वचून आसा. हजारांनी लोक म्हणल्यार बरी त्या जमो जावन आसतले. मात्र न्ही हे 3 दिसां सौम्य आराधन करून वर्ती सकत कितली बाबडे अनुभव करून आसा. त्या खातीर ह्या पोटी म्हज्या मोगाचें इन्फंट जीजस श्रायन बिकारना कट्टे प्रत्येक 23, 24, 25 कार्मलाइट याजाक्स आनी कार्मलाइट याजाक आनी हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर 23, 24, 25 ह्या 3 दीस आमी आसतले. आनी कितलोय लोक त्या रितीन मागतलो. आमी जण एकले आशिर्वादां आनी बेसांवां अनुभव करूंक तसली जमया. सकाळी 7:30 थावन 4:30 वरां पर्यंत अर्घा वाकाणी शिकोवण आनी मिस्टर बलिदान विशेष आराधन येया व्हडा संख्येन कुटुंबा समेत ह्या 3 दिसाची रिट्रीट भाग घेया आनी सुमेची सकत जण एकले आमी अनुभव करया. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचे 27, 28, 29 ऑक्टोबराचे विनालय रेसिडेन्स रिट्रीट ह्या म्हज्या मोगाचे येया. प्रत्येक 3 दीस तुमी सांगता रावूं व्हडा संख्या आनी विग्गी तुमच्या नांवां दाखल करा. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. मागीर पूत बेंगळुरांत MBA स्टडी करते आसा. अशें आसतना ताका भयंकर ताप येयलो. ताप म्हळ्यार हुबळी KMC येवन ताणें मेडिसीन घेयलें. म्हळ्यार मागीर भयण उरता KMCंत थंय ट्रिटमेंट घेयलें. ताका 2 दिसान ताप कमी जालो. थंय डॉक्टरान ब्लड 7 टायप चॅक केलो. खंय वोट नॉर्मल रिपोर्ट येयला. मागीर डॉक्टरान सांगलें ताका आनीक बेंगळूर डेंग्यू भारी आसा. तेजे खातीर तुका डेंग्यूचे एक टेस्ट करून पळया आमी म्हण सांगलें. मागीर ते डेंग्यूचे टेस्टय करले. करतल्याचेर 15 दिसां उपरांत पयर तेजे रिजल्ट येयलो. ते बी नेगेटीव म्हण येयला. म्हळ्यार हांव प्रकाश ब्रदराक पिटिशन धाडलें. डेंग्यू म्हळ्यार की म्हाका मस्त भिरांत दिसली. तेजे खातीर मागूंक सांगलें. आनीक तुमकां डिवायन मर्सी टिमाच्यान बरें मागलां. तेजे खातीर तुमकां हांव काळजांत हांव देव बरें कर म्हण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव अबुधाबींतल्यान ही साक्ष दिवन आसा. म्हजो नवरो काम करच्या कंपनींत कंपनी लॉसार वचून आसली आनी ते टायमार सॅलरी पे करनासले. ते वेळार म्हज्या न्हवऱ्यान कंपनीक रेजिग्नेशन दिवन ताचे सेटलमेंटा खातीर विचारलें. देखून कंपनीन सेटलमेंट दिता म्हूण सांगलें. पूण जाल्यार ही कंपनीन एग्रीमेंट केल्ल्या प्रकार ताचे सेटलमेंट दिनासतना रावले. ते वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट घालें. तांणी म्हाका बायबल वर्सेस Psalm 46:7, Psalm 94:14, Psalm 86:10, Psalm 128:2 वर्सेस दिले. हें सदांय हांव निच्या पयलें देवा कडेन मागून हें क्लेम करनासलें. आतां 2 वर्सां जालीं तांणी आमचें सेटलमेंट दिवंक आसलें. इल्लें करून हर एक ताचे सेटलमेंट चे पयशे दिवन तांणी ताचें क्लियरन्स दिलें. त्या पासून हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव अर्गां दितां. तांणी लोकांक देवाचे उतार परगटून आसात. तांच्या ह्या बऱ्या कामा खातीर सदांच देवा कडेन हांव मागतां आनी तांकां देव भरपूर तरेन आशिर्वाद दिवन दी म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू.
म्हजें नांव प्रसिल्ला कालात्तोर शिरवांतावन. लास्ट विकान म्हज्या पुताक मस्तो हाय ताप आसुल्लो. वखदान ताका कांय उणें जायतलें. ताप चड जावन येतलो तो दळ हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतर जेरेमिया 17:14, किर्तने 32 आनी आयझाया 57:19 हें वाचूंक सांगलें. हांवें देवाचेर भरोसो दवरून कंटिन्यू ही उतरां ताच्या माथ्यार हात दवरून सांगलीं आनी डॉक्टर लागीं वचून ताका बरें ट्रिटमेंट करून नेक्स्ट दीस ताचो ताप कंप्लीट गूण जालो. देवाक जावं अर्घा महिमा. आमी ब्रदर प्रकाशाचे मागणें कंटिन्यू 3 वर्सां जावन आयकते आसा. आमच्या कुटुंबान मस्त बरेंपण जालां, बरी भलायकी मेळ्ळ्या, मतीक समाधान मेळ्ळां आनी कितेंय कश्ट आयल्यार आमी देवाच्या उतराचेर भरोसो दवरून सदां केदळ टायम मेळटा तेदळ आमी देवाचें उतर सांगून आमचें जिवीत घट्ट करते आसा. देवाक जावं अर्घा महिमा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Hello everybody, praise the Lord. My name is Preston and I'm from Goa. I want to share my testimony regarding something that was very strange for me. A termite had attacked my house, but it was a various kind of termites that had attacked it all together. It was a very big termite and it was growing rapidly, not day by day, but hour by hour. And it had increased up to such a height which I couldn't imagine. It went up to 3.5 to 4 feet tall, 8 inch wider in depth. I tried all possible medicines, all possible way, all possible techniques, but I couldn't get rid of it. And I was almost in tears and I was crying in front of Jesus saying that please forgive me for my sins, or which I have not confessed or have forgotten to, or if I have done something wrong and I'm not aware about it. But please save my house. Bless me, I am your child. Have mercy on me. And then after a few days, I got a number of a pest control team. I spoke to them. They came and they did the treatment in the correct and the best possible way, and the termite went off. Also, they gave me assurance of up to 5 years that it won't appear once again. Moreover, even if it appears, they will take care of the termites without any cost from my end. And I'm thankful to God for this miracle what He has done for me, because I was always crying looking at it, because I couldn't see my house getting spoiled right in front of my eyes. So thank you, Lord. Thank you for the big blessing that you gave me, to my house and my family member. Praise the Lord.